आमी आत्तां जी फॉर्म वाटपाक आयल्या, फॉर्म सगळ्या जाणांक मेळटले. फॉर्म भरून दिवपाक एक्चुली 6 म्हयने आहा, पण आमी तुमचे मातशी बेगीन दिवया म्हटल्या. थोड्या जाणांक सांगलें आमी बाकीच्यांक आतां 6 म्हयने, बट तुमची जी आहा पळय न्ही ती मातशी बेगीन दिवया. ओके, त्या खातीर ते फॉर्म घेतल्या उपरांत तुमी सगळ्या जाणांनी जे जे डॉक्युमेंट जाय ते हांव सांगता आनी ताज्या उपरांत ते डॉक्युमेंट तुमी सगळ्या जाणांनी लावन ते फॉर्म सबमीट करचे. सगळ्यात पयली आमी 1972च्या पयलींची जी घरां आसा ती रेग्युलरायज करपाची ठरयल्या. लिगल तेका स्टेटस दिवपाचो ठरयला. हेतूर तुमकां एक फॉर्म जो मेळटलो तो फॉर्म भरून तुमी डेप्युटी कलेक्टरा कडेन दिवचो पडटलो 1972च्या पयलींच्या घराचो, ज्या 1/14 तुमचें नांव आसा. आज तुमचें घर कायदेशीर आसा म्हणून तुमच्या कडेन डॉक्युमेंट कितें आहा? हावस टॅक्स रिसिप्ट. हेज्या पलीकडे कितें आहा? थोड्या जाणां कडेन फक्त हावस ओन बाय म्हणून 1/14 फक्त एक नांव घातलेलें आसतलें. हाज्या व्यतिरिक्त डॉक्युमेंट कोणाच कडेन कसलोच ना. तो डॉक्युमेंट दिवचो म्हणून म्हजें सरकार म्हजें घर ही योजना हाडल्या. म्हणून 1972च्या पयलींचें जेचें घर आसा म्हणजे तांच्यांनी भायर कावंटर लायले आसतले, वयर लायल्या. प्रत्येकान आपल्याक जो फॉर्म जाय त्याच कावंटराच्या फुडें सगळे पयलीं हांगासर गडबड करून वचूं नाका. 1972च्या पयलींचें घर जाय तो एक फॉर्म ताका मेळटलो. ताका 1/14चो उतारो, थंयसर गव्हर्मेंटाचें नांव आसतलें, तुमचें कदाचित नांव आसूं शकता हावस ओन बाय म्हणून, आनी ताका सर्वे प्लॅन ज्या प्लॅनाचेर तुमचें घर मार्क केल्लें आसा, ओके, सायट प्लॅन आनी हावस टॅक्स रिसिप्ट ह्या 4 डॉक्युमेंटाचेर ताका आमी सनद जी आहा पळय न्हू ही डायरेक्टली सनद इश्यू करतले फक्त 1000 रुपया भरून. आनी ही सनद ताका जशें संकल्पान आतां सांगलें म्हणजे हावस रिपेर करपाक, नवीन घर बांदपाक ह्या सगळ्या कामां खातीर ती सनद उपयोगी येतली. तीच सनद लावपाची आनी म्युन्सिपाल्टीचो दुसरो फॉर्म भरपाचो आनी हावस टॅक्स आनी इलेक्ट्रिसिटी बील लावपाचें आनी ते CO कडेन दिवपाचें. म्युन्सिपाल्टींतल्यान तुमकां डायरेक्टली तुमचें घर लिगल स्ट्रक्चर म्हणजे तुमचें घर रेग्युलर आसा म्हणून तुमकां परत नव्यान सर्टिफिकेट दितले आमी तुमचें घर कायदेशीर जालें म्हणून. हांगासरूय फक्त 1000 रुपया भरपाक जाय, जेणे करून 1972च्या पयलींचें घर हें कायमचें तुमचें कायदेशीर जातलें. जरी ते रस्त्याक तेंकोन सुद्दां जरी आसत आनी ते आतां जर तुमकां नोटीस काडटा आसत सुद्दां जाल्यार तुमचें घर कोण काडूंक शकना. हांव परत सांगता, रस्त्याक तेंकोन आसत आनी फाल्यां सकाळीं आमच्या PWDन जरी सांगलें किंवा म्युन्सिपाल्टीन जरी सांगलें की तें घर ना तुजें ना तें आतां काडून, जर तशें आसल्यार ताका कॉम्पेन्सेशन दिवचें पडटलें. तशें आसत जाल्यार ताका गव्हर्मेंटाक पे करचें पडटलें आनी मागीरूच तें घर काडचें पडटलें. खातीर तें काडपाक मेळना. थोडे जाण जे भंय घालता तुजें घर मोडटलें आनी कितें म्हणटलें, तुमी ह्या भ्रमांत रावूं नाकात. दुसरी गजाल आमी म्हटलां की हें जालें जे तुमचें घर हें कायदेशीर करपा खातीर 1972च्या पयलीं आसलेली घर. गव्हर्मेंटान आनी एक डिसिजन घेतलां, तें तुमकांय लागू पडटा म्हणून मुद्दामून सांगता. आमी ज्या घरांत रावता तें घर जर आमकां रिपेर करपाचें जालें आसत जाल्यार रिपेर करपाक हावस टॅक्स रिसिप्ट आपल्या नांवार आसा, फाटल्या 5 वर्सां पयलींच्यान इलेक्ट्रिसिटी बील, वॉटर बील आपल्या नांवार आहा, घडये 1/14 आपल्या नांवार नासलो जाल्यार सुद्दां 3 दिसाच्या भितर हावस रिपेर सर्टिफिकेट सिवोन दिवपाक जाय. कितल्या दिसांनी? 3 दिसांनी. म्युन्सिपाल्टीच्या मिटिंगेक रावपाची गरज ना. COची पावर आहा 3 दिसांनी तुमकां सर्टिफिकेट दिवपाची. आमची मिटींग जावंक ना बीन म्हणून कोण सांगात जाल्यार तुमी डायरेक्टली म्हाका फोन करात, मागीर हांव सांगता तुमकां. तांकां हांव COक आतांच तुमच्या ताज्या उजीर सांगलां की मिटींग जावंक ना हे निमित्त आसूं शकना. विदीन 3 days हावस रिपेर सर्टिफिकेट ही डायरेक्टली इश्यू जावपाक जाय. एकाच घरान 2 भाव रावता, हय काय ना? त्या घरांनी झगड्योय जाता. लायटीच्या बिला खातीर जाता, उदकाच्या बिला खातीर जाता, टॉयलेटी खातीर सुद्दां जाता काय ना? त्यो झगड्यो जावच्यो न्ही म्हणून सरकारान ठरयलां की तांकां हावस सेपरेशन सर्टिफिकेट दी म्हणून. दोनूय भावांनी म्हणजे फॉर्मूय बी आमीच दिता. तुमकां फॉर्म सुद्दां कसो एप्लिकेशन बरोवपाची तेजी चिंता ना. ताजे फॉर्म म्युन्सिपाल्टीन एवेलेबल आसतले. त्या दोगांयनी तो फॉर्म भरून दिवपाचो कन्सेंट आनी वांगडा तुमच्या कडेन दिवपाचो की जर 40 नंबर घर आसलें जाल्यार 40A आनी 40B
तो घर दोगांचे वांगडाच डिवायड करून दितलो, ताका 2 नंबर दितलो विदीन 7 डेज. विदीन 7 डेज, 7 दिसाच्या भितर. मागीर नवीन भावाक जर लायट घेवपाक जाय किंवा उदीक घेवपाक जाय जाल्यार तेकाय बी तो ती जी NOC जी आहा ती वांगडाच दितलो, जेणे करून तेणी परत आसा तशें नवीन उदकाक किंवा लायटीच्या हेका एप्लाय करपाचें. गव्हर्मेंटाच्या टॉयलेटीक सुद्दां जरी एप्लाय करपाक जाय आसत जाल्यार तेणी डायरेक्टली टॉयलेटीक एप्लाय करपाक जाता, ताजी NOC तो दितलो. इतकेंच न्ही, आमी गव्हर्मेंटाची हावस रिपेर आमी स्कीम आहा, 1.5 लाख रुपया दिता. एका भावान एप्लिकेशन घालीत जाल्यार दुसरो भाव ते आडयतालो, हय काय ना? तेका मेळोंक जायना म्हणटालो, म्हाकाय मेळोंक जाय. आमी म्हटलां की दोगांयकूय दिवचे, म्हणून दोगांयनी सेपरेटली एप्लाय करचे. म्हणजे इतके सुटसुटीत आमी हावस बायफर्किशनूय करून दवरला, हावसाचे दोनायकूय बेनिफीट मेळपाक जाय म्हणूनय करून दवरला. हे जालें आमची जुनी घरां जी 72च्या पयलींची दोग जाण रावतली, तितूंतल्यान एकदम सुटसुटीत म्हाजें घर ह्या योजनेंतल्यान आमी केलां. आतां गव्हर्मेंट लँडाचेर जेचें घर आसा तेणी म्हणजे एक पयलो जो आमी गव्हर्मेंट लँडा वयलो फॉर्म भरून दिवचो पडटलो. आपली रेजिडन्स सर्टिफिकेट 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींची 15 वर्साची रेजिडन्स सर्टिफिकेट दिवची पडटली. आनी तिसरें तेणी एक एफिडेवीट दिवचें पडटलें. तुमचें घर आनी घरा भोंवतणी 2 मिटर जागा, म्हणजे दोशी वाटेंतल्यान 2 मिटर जागा ही गव्हर्मेंट कायमची तुमकां क्लास 1 सनद दितलो. हांवें कितें म्हटलां? क्लास 1 सनद, म्हणजे इन शॉर्ट जागा तुमच्या नांवार करून मेळटली. बट ताज्या खातीर जोच म्हणजे फुकट मेळची ना. जाल्यार लोक कितें म्हणटले खबर आहा? एनक्रोच केली म्हणून हांकां फुकट पडली. ना, तुमकां जो सर्कल रेट आसा, कोणी जागा 1980 हाडिल्ली, कोणी 90 हाडिल्ली, कोणी 2000 हाडिला, जो सर्कल रेट तेन्ना आसलो तो सर्कल रेट तुमकां फारीक करचो पडटलो. आनी ते पयशे दिवपाक कोणाक चिंता आहा? पयशे दितले काय ना? दिवपाक तयार आहा मरे? ते पयशे जे आहा हे सरकाराक फारीक करपाचे, जेणे करून कायमची जागा जी आहा ती आपल्या नांवार जातली. म्हणून गव्हर्मेंटा लँडाचेर आसलेल्या सगळ्या जाणांनी हो फॉर्म भरून दिवपाचो, एफिडेवीट दिवपाचें, आनी ताज्या उपरांत तुमकां डायरेक्टली डेप्युटी कलेक्टर ताजी सनद दितलो की हे जागो जी आहा ती तुमच्या नांवार जाली, ही गव्हर्मेंट लँडा वयली जाली. नेक्स्ट आमी जाका म्हणटा की कोमुनिदाद जागेन जेंची घरां, कोमुनिदाद जागेन कोणाच्या हांगासर कोण ना, म्हणजे तुमकां कन्सर्न घेवपाचो विशय ना. सगळे आमच्याच जागेन आहात तर सरकाराचे सगळे 100% लोक सरकाराच्या जागेन आहा, कांयच हरकत ना. तुमकां कन्सर्न घेवचो आनी पडचो ना. ओके. नेक्स्ट ताज्या हांव एक स्टेप फुडें वता. प्रायवेट जागेन जेणी आपल्या घर बांदलेलें आहा, बट तेणी गव्हर्मेंटाचें जर परमिशन घेवंक ना, म्हाजेच जागेन हांवेंच घर बांदलां, म्हाका कोण आडयतलो काय म्हणटा. पण तशें जायना. तें घर लिगल घर न्ही, तें घर रेगुलर घर न्ही. ओके. तें घर जर रेगुलर करपाक जाय आसत जाल्यार ही संदी आहा. 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं बांदलेलें घर थोड्या जाणांनी फाटले फावटी एप्लाय केल्लें, बट तें जावपाक शकूंक ना. 200 स्क्वेअर मिटराच्या पेक्षा चड आसलें, आनी कितें आसलें. तुमच्या म्युनिसिपालिटी एरियेन पयले फावटी 1000 स्क्वेअर मिटराचें कन्स्ट्रक्शन सुद्दां जर 28 फेब्रुवारी 2014 पयलीं घर आनी शॉप सुद्दां जरी बांदलां आसत जाल्यार गव्हर्मेंटाची फायन भरपाची, म्युनिसिपालिटीचो टॅक्स भरपाचो आनी तें घर रेगुलरायज करून दिवपाची संदी सरकार तुमकां दिता. त्या खातीर जितक्या जाणांनी जाता तितके बेगीन आमी जाका रुका एक्ट म्हणटा, रेग्युलरायझेशन ऑफ द अनऑथरायज्ड कन्स्ट्रक्शन, हाच्या अंतर्गत तांच्यांनी आपलो फॉर्म भरून तें घर रेग्युलरायज करपाचें. 20 पॉयंटान कोणाचें घर आसा? मतदारसंघात 20 पॉयंट आहा? 20 पॉयंट हांगासर ना, म्हणजे ताजी चिंता तुमकां ना. आमी प्रायवेट लँड आसतले, गव्हर्मेंट लँड आसतली किंवा रिहॅबिलिटेशन बोर्डान म्हणजे गव्हर्मेंट रिहॅबिलिटेशन बोर्ड हाच्या अंतर्गत तांकां केन्ना तरी म्हाका दिसता इन 1990s काय ताच्या पयलीं 2000 सालान, म्हणजे ऑलमोस्ट 25 वर्सां जालीं तांकां आमी फ्लॅट दिल्ले. बट त्या फ्लॅटाची जर कंडिशन पळयत जाल्यार आतां खूब वायट परिस्थिती जाल्ली आसा. म्हणजे थंयसरली लायट सारकी ना, उदक सारकें ना, फ्लॅटाचें कन्स्ट्रक्शन सारकें ना, आनी तांकांय सारकें करूंक मेळना आनी तांकांय रावंक मेळना. बट सरकारान डिसिजन घेतलां 2000 सालान जर तो तुमकां दिल्लो जाल्यार दिता आसतना खंयचेच डॉक्युमेंट क्लियर करूंक नासले.
जमीन सरकाराच्या नावाचेर, लायट आनी उदीक फक्त तांच्या नावाचेर, हेच्या व्यतिरिक्त आनी कांयच ना. बरोबर आसा? लायटूय बील ते बिलूय आमीच फारीक करता. बील तुम्ही फारीक करता, हे लायटूय आमच्याच नांवार आहा, म्हणजे आनीक कटकटी आहा. ती पयले फावटी सरकारान डिसिजन घेतलां की आमी 1,000 रुपया फक्त भरून तो तुमकां दिल्लो फ्लॅट हो परमनंटली तुमच्या नांवार करता. 1,000 रुपया फक्त, आनी फक्त फ्लॅट न्ही, फ्लॅटाच्या सयत ती जागा सुद्दां ही परमनंटली तुमच्या नांवार करता. म्हणजे प्रोपोर्शनेट, तितकी प्रोपोर्शनेट जागा ही तुमच्या नांवाचेर, म्हणजे परमनंटली. फाल्यां सकाळी बिल्डींग मोडून जरी नवीन बिल्डींग काडपाची जरी जाली आसत जाल्यार ती खूब बरी बिल्डींग तुमी काडून थंयसर आसलेले लोक रावपाक शकता. आमी जे म्हणटा की घरांत समाधानान जर रावपाचें आसत जाल्यार अशा पद्दतीन जेन्ना ते आपल्या नांवार जातले तेन्नाच रावपाक शकता, अदरवायज रावूंक शकना. म्हणून म्हज्या सरकारान म्हजें घर ही योजना जी हाडल्या हो लोकांचो हॅपिनेस इंडेक्स वाडोवपा खातीर, लोकां मदीं आमी सूख आनी समाधानात रावपा खातीर. विरोधक जायते टिका करतले, हे आतां टिका करतलेच फॉर्मा वांटून येवंक लागले आमच्या वांगडा. ही परिस्थिती आयिल्ली आसा. जे पयलीं सांगताले हांव म्हणजे तुमच्या कडल्यान तुमच्या ह्या मतदारसंघात, कारण सरकारी जागा असल्या कारणान गेली आनी बरेच जाण सांगतात की तशें पळोवंक वचत जाल्यार भायले लोक आसा. हांव आतां फॉर्म दितना जर पळयलें 95% हे गोंयकार आसात, जे मूळ गेली कितलीशींच वर्सां, कोण तरी आसतलो जो 40 वर्सां जालो कोण तरी भायरसून येवन हांगा रावता, बट तोय बी आतां गोंया खातीर तेजें कॉन्ट्रिब्युशन आसा, गोंयांत तो रावता. म्हणून 28 फेब्रुवारी 2014 पयलींच्यान जेणी अशा पद्दतीन घरां बांदल्या त्या सगळ्यांची घरां रेग्युलरायज करपाची आमी थारायल्या. विरोधकांनी आमचेर कितली टिका केल्यार जाता, आमी घरां तुमच्या नांवार करपाची जी ठरयल्या ती फक्त तुमच्या खातीर तुमच्या नांवार करपाची थारायल्या. जायते लोक वेगवेगळ्या पद्दतीन आमकां टिका करतले, जायते लोक जायत्यो गजाली सांगपाक येतले. म्हणून येता त्या 3 म्हयन्या पयलीं हांवें परत सांगलें, ह्या हॉलांत आज जेन्ना म्हज्या सरकाराचो कार्यक्रम आसा, आज जेन्ना तुमकां फॉर्मां मेळटलीं आनी मागीर थोडे जाण बेश्टे आपुणूय सांगपाक येतले आपूण भरता बीन म्हणून. संकल्पान तें सारकें सांगलां, पण हांव परत एकदां तुमकां सांगता, ह्या व्यासपिठाचेर बसलेले सगळे जाण जे तुमकां सहकार्य करपा खातीर आसात, तुमचे सगळ्यांचे फॉर्म भरून वेवस्थीत हांगा बसतल्यां कडेन तुमी दिवचे. तुमकां सगळ्या जाणांक कॉपरेट करपा खातीर, तुमकां सगळ्या जाणांक मदत करपा खातीर आमदार आनी ताचें ऑफिस हे पुराय 100% तुमकां जे डॉक्युमेंट जाय ते सहकार्य करतले. आमचे डेप्युटी कलेक्टर आनी सीओ हांच्याय कडल्यान तुमकां सगळ्या जाणांक सहकार्य जातलें हाची हांव अपेक्षा दवरतां. बट आमी केल्लें म्हजें घर ही योजना ही कायमची तुमकां याद दवरपाक जाय. याद उरतली काय ना? कोणी केली?